दामू काल CCPचे कॅम्पेन काय जालें सो फायनली आतां पिक्चर कशें दिसता तुमकां CCPचे इलेक्शनाच्या म्हणून जाल्यार 11 तारखेक वोटींग आनी 13 तारखेक रिजल्ट. ना ते जाणा आमी एज फार एज मेजॉरिटी नंबर आउट ऑफ डेफिनेटली सामकें पयलींच हांव सांगिल्लें तसं 30 आउट ऑफ 30 कशें आसता. काल बाबूश पणजेन कॅम्पेन करीत ताका आमी जेन्ना विचारलें तेन्ना ताणें काय म्हणून I will speak on 13 तारखेर. पूण पयलीं तो 30 म्हणत आसतालो. राजकीय हाजेर भितर कॉन्फिडन्स आनी लोकां मदीं वचून तांचो सगळो कल घेवप आसता तेन्ना जो रिजल्ट येता पळय न्ही तो आमकां कळटा. आनी आमी अजुनी बाबूश आसूं किंवा ते कॅन्डिडेट आसूं सगळे प्रत्येक जाण जिखता म्हणटात न्ही 30तले 30 जे पळय म्हणटा पळय न्ही किंवा आमी जे म्हणटा की CCPचेर भाजपाचो आनी बाबूशाचो झेंडो तो जातलोच. ओके आनी एक काल उत्पलान एक स्टेटमेंट केला की बाबुशाच्या यातीन सिम्बॉल गिरवी धरले म्हण फॅमिली राज म्हणटात. फॅमिली हे आनी हे केन्ना जावन नो कमेंट. ओके लास्ट आनी